फूल स्विंग काम चालू आसा, कळ्ळें न्हू? आनी एकदम म्हणजे बरे भशेन काम चालू आसा. सकाळ फुडें 6 ट्रॅफीक स्टार्ट जाता, ती आमी 10 पर्यंत चलयता, म्हणजे भुरग्यांक स्कुलाक जावं कामाक कोणा वचपाक कसलोच प्रॉब्लेम जायना. आनी त्याच बरोबर परत आमी सांजचे 5 चालू करता, ती रातची 9 न्हू. म्हाका दिसता मदीं मदीं ती रातची मागीर व्हडले पावस पडटा म्हणून चड काम आसना, पण ते कंटिन्यू चालू आसा. सकाळी 10 ते 5 हेच्या मदीं आमी बंद दवरून काम करता. ऑलमोस्ट मोर देन 30 खांबे जे 35 मिटर भितर घालचे पडटा ते ऑलरेडी जाल्ले आसा. कदाचित म्हाका दिसता 2 विकां भितर ते खांबे, वयले खांबे आमी बांदपाचे प्रतिक्रिया चालू करता. खोल्ले रस्त्यार चड ट्राफीक जाता म्हणून दिसता, कितें एडिशनल पुलीस घालून जाय म्हणून ट्राफीक? बाबा रे, पळय, हांवेंनूय पयर कोणाचे तरी कितें व्हिडियो बी पळयल्या. म्हाका सांग, आमचो गांवचो जावं कुमारजुंवेचो किंवा सांत इस्तेवचो कोणी एक बारीक, आमी तुमी म्हाज्या ऑफिसान येयले जाल्यार आतां म्हाज्या मोबायलाचेरूय आसा, आमी सगळ्याक बोर्ड लायल्या. खांडोळा कॉलेजी कडेनूय आमी बोर्ड लायल्ले आसा की तुमी जी पळय ट्रॅफीक आसा ती बाणस्तारीच्यान सद्याक मातशें तरी पाशेस घेवन आमी थंय वयचे. तरी सुद्दां लोक कशे वाळपयचे ह्या सायडीचे सगळे लोक ह्या सायडीन. आतां लोकांक कोण सांगतलो? इवन आमी गवनाळे लायल्या, इवन आमी माडापय बोर्ड लायल्या की सगळ्यांनी त्या सायडीच्यान रोड यूज करचो. जेन्ना ह्या सायडीच्यान पळय आमी ओपन आसता, त्या सायडीच्यान ओपन येवचें. आमी मुद्दम जावन सांगना की तुमी बाबा गवनाळेच्यानूच चला म्हण, कारण आमकांय कळटा गवनाळे रोड बारीक आसा. आमी म्हणून आमी सदांच पेपरार सुद्दां एडवर्टायज केल्या आमी फाटल्या दिसांनी. आमी म्हणून आमी सकाळ फुडें स्टार्ट कित्याक लागून ट्राफीक, आमी भुरग्यांक त्रास जावपाक नाका म्हण आमी हें करता. थोडे जर समजना आनी थोडे जर हें करता, मुद्दम जण ते आपूण जण कितें थंय हें करूंक सोदता जाल्यार तेंची चूक. ते म्हणटा सारकीच बंद करा, म्हणजे गांवच्या लोकांक एक मोटरसायकल घेवन वयतलो तोय ह्या सायडीच्यान येवचो ना. आतां चड गर्दी जाता ही थोड्यांनी लोकांनी मातशें तरी पेशन्स घेवन आमी करूंक जाय न्हू. आमी जितले प्रयत्न आमचे कडेन जाता तितलो आमी करून ती सुरळीत करपाचो आमचो प्रयत्न हो चालूच आसा. खोल्ले रस्त्यार म्हणटा हांव, आतां ट्राफीक त्या तो रस्तो तेवटेन चालू. बाबा, तो एक हायवे, आतां त्या सायडीच्यान पळय तूं फोंड्याच्यान येतलो. एडिशनल ट्राफीक पुलीस आसूंक जाय, नाका म्हणटा ट्राफीक. ते पुलीस असतात मरे थंय, पुलीस असतात न्हू, पुलीस हे असतात, कळ्ळें न्हू? आतां कितें इतले तो नॅशनल हायवे, तो त्या रोडाक ही ट्रॅफीक जातलीच न्हू. आनी ते खोल्ले म्हणून तर आमी फ्लायओवर बांदता न्हू. हांगा आमचे old Goa SFX building to direct धुळापेर पर्यंत तो फ्लायओवर येता न्हू. तेजें काम आतां म्हाका दिसता आनी येणारे 2 म्हयने भितर सुरू जातलें. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.